आमी सगळीं जेजूक आतां नमस्कार करुया. आमची सगळीं चिंतनां, आमचे सगळे अणभव, आमच्यो सगळ्यो आठवणी, आमचे भितर मनांत आनी काळजांत चलता तितलेंय जेजूच्या पांयाशी आमी तें सगळें आतां दवरया. आमची भिरांत, आमच्यो ताळण्यो, आमची कठीण परिस्थिती, सगळें जेजूक दिवया आनी आमचे दोळे आतां ताचेरूच लावन ताका आमी वाखाणया, ताचें दर्शन घेवया आनी ताचो एकवट आमचे सवें ताणें बांदून घेवन आमकां ताजीच करच्याक ताका ही संदी आतां आमी दिवया.
जगत्या आमची लासुनी काजा तुझ्या मोगाच्या उजाड जेसू मोगाच्या आपल्या आमची लासुनी काजा तुझ्या मोगाच्या उजाड जेसू तूं म्हजो देव, तूं म्हजो धोनी. सर्वेस्पोर म्हजें शेरोण अशें तूं म्हणटाय. आनी भोव व्हडत्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय. तो तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तोंब सरशी पिडा पावचीच ना. खंयच्यानूय तुवेशी तुका राखोवंक ताणेन आपल्या दुतांक हुकूम घाला. फातराक तुजो पांय आदळ्ळो ना जावंक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. सर्पांचेर आनी फुरशांचेर तूं चलतलोय. शिवांक आनी नागाक तूं मोस्तितलोय. तो मोगान म्हाका चिटकून रावता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मागता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. आकांतांत हांव ताच्या सांगाता आसतलो. हांव ताका वाटायतलो आनी व्हड करतलो. लांब आवक दिवन ताका दादोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतलो. जेसू, कितलें म्हणून तुवें आस्वासन म्हाका दिलाय. कित्याक म्हणून हांवें भिवंक जाय? कित्याक म्हणून हांवें आकांताच्या वेळार आंग काडूंक जाय? तुज्या दुतांच्या गोठायेन तांच्या आसण्यांत कसल्योय ताळण्यो आयल्यो जाल्यार फकत तिरान आनी गोठायेन तांकां फुडो करून कितें चलता, कितें उप्रासता तें सगळें तुज्या ताब्यांत करून
तूं म्हाका आदार दितलोय आनी हे परी म्हजें जिवीत उदीकान उदीक तिरान आनी गोठायेन भरतलोय म्हणून म्हाका खात्री आसा. जेजूचेरूच आमचे दोळे लावून ताची गोठाय आमी आपणायलेली आसा. तुजी सगळीं इंतेसां आसात ती ताचे सोबें दवर आनी तो ती शांती पावयतलो. Sorginco uno diloi. Soglia swadaco unoto. Maguya. देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान.
Page number 1A2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, तुमकां माय मोगाचो योकार दिता. ह्या मिसान वांटो घेवच्याक तुमची खाजगी मागणी तेसां आसात. आयज आमी पयलो सुंकरार ह्या म्हयन्याचो संभ्रमतांव. तर आयज आमची भक्ती सुबेज आसा. जेजूच्या काळजांत आमचें काळीज धरून आमी ह्या मिसान आतां वांटो घेतना आयज आमी आमच्या राखणे दूत देवदूत आसात तांची आठवण करया. देवान आमकां प्रत्येकाक हिब्रूच्या चिठींत बरयल्लें आसा की आमचे आत्मे एकदम निर्मळ आनी बरे. तो तांची राखण करूंक देवान प्रत्येकाक एक राखणो दिल्लो आसा. तर हे राखणे आमकां राखतात आनी सांबाळटात. आमी तांकां दिनवासया, तांकां मान दिवया, तांची मदत घेवया, तांचो मोग करया. आनी जेन्ना आमकां ताळण्यो येतात, जेन्ना आमचेर वायट कोसळटा, जेन्ना आमी भिरांतींत आसता, तेन्ना रोखडीच आमी आमच्या आंस बोडव्याक उलो मारया आनी तो आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा. म्हणून पयलें वाचप सांगतलें आनी दुसरें वाचप आमकां सगळें स्पश्टपणी दाखयतलें कशे भाशेन ते देवा बापाचे सरशीं आसात आनी हें कनेक्शन ताचे बरोबर आनी आमचे बरोबर सदांच ते दवरतात. भयणीनो आनी भावनो, आमी हें सगळें जाणून आमी खूब पाटी म्हणून हितून चुकता, विसरता आनी मागीर तशींच लोळटा आमच्या दुखांत आनी आमच्या रागांत. तातूंतली आमकां भायर सरच्याक आतां आमी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं हात जोडया आनी काळजांत थावन म्हणया, हांव पातखी सोर्प दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कन्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर्प दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा ते मनांत दवरून हे मागणी आतां आमी देवा बापाक उबारुया. देवा आमच्या बापा, व्हडा मोगान तुवें दुतांक आमची राखण करूंक तूं धाडटाय. तांचे राखणेन आनी आदारान आमच्या दुस्मानाचेर आमी जोयत व्हरूं आनी तांच्या सांगाता सुर्गीचें सूख आमी भोगूंक पावूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, तुजे वाटेर तुका राखूंक आनी हांवें तयार केला त्या जाग्यार तुका व्हरूंक हांवूच तुजे मुखार म्हज्या दुताक धाडटलो. ताका मान दी आनी तो सांगता
तितलें आयक. ताचेर कळपो नाका. असली चूक तो तुका बक्षिचो ना, कित्याक ताचे सवें म्हजें नांव आसा. चोत्रायेन ताचो ताळो आयकोशी जाल्यार आनी हांव सांगता तें सगळें करशी जाल्यार तुजे दुस्मान म्हजे दुस्मान जातले आनी तुजे विरोधी म्हजे विरोधी जातले. म्हजे दूत तुजे मुखार वेतले आनी तुका आमोनितांच्या, हितीतांच्या, पेरिजितांच्या, कानानकारांच्या, हिवीतांच्या आनी जेबुसीतांच्या गांवांनी व्हरतलो आनी ह्या सगल्यांचो हांव भस्म करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. जबाब. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. जो मनीस भोववर्त्या देवाक शेरोणा येता आनी सोर पदवेदाराचे सावळेक बिराड घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. जबाब. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाराच्या फासांतलो आनी मोर्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाकाकाल तुका आसरो दितलो. जबाब. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. रातचे दास्तेचो व दिसाचो सांडलोल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. कालकान फिरतले पिडेक व दोनपाराचो नास कोत्तल्या ओरिश्टांक तूं भियोचो नाय. जबाब. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तोंबू सरशी पिडा पावचीच ना. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घातला. जबाब. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. उद्गार. Soy sorvesporak, soy, soy sorvesporak. सगल्या ताच्या दोरबारानो, ताची कुशी पाळटोल्या ताच्या सेवकानो सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. Soy sorvesporak, soy, soy sorvesporak. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजूशी येवन शिस्सांनी विचारले, स्वर्गा राज्यांत सगल्यावन व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपूण हाडून तांचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत तुमी भितर सरचींच नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सगळ्यावन व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं न्हय, कारण हांव तुमकां सांगतां, तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें मुखामळ थांबनासतना पळयोवन आसात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. ल्हान आसतना आमी सगल्यांनी ती इमाज पळयल्ली आसा. चित्र, एक व्हडलो आंस बडवो,
ताचे पाकाटे आसात आनी तो आमचे हात धरून आमकां दाखयता, रस्तो दाखयता आनी थंयसर एक पूल आसा ताचे वयल्यान तो आमकां व्हरता. ही इमाज आमच्या सगळ्यांच्या मनांत आसा आंज बोडव्याची. ल्हानपणा पासून आमी खूब फाटीं आमच्या आंज बोडव्या बरोबर उलयताले. हांव सगळीं भुरगीं ल्हान आसतना उलयतात. कोणा बरोबर उलयतात? ती आपल्या आंज बोडव्या बरोबर उलयतात आनी तांचो आंज बोडो तांकां राखता आनी सांबाळटा म्हणून आमकां खात्री आसा. खूब फाटीं कसले कसले अपघात घडटले आसलेले पूण ओचोऱ्यांनी तांकां राखलेलीं आसात. देवान हें येवजिल्लें आसा. आमच्या काथलीक धर्मांत आमी हें सत मानता. सगल्या पवित्र पुस्तकांत म्हणून तूं आमकां सांगलेलें आसा. पूण आमचे पळय वडील आसात, पात्रियाकार आसात, ते सगळे जाण आमकां हाचोच उल्लेख करतात की आमचे आंज बोडवे आंगेलियोस ते आमचे बरोबर आसात म्हणून. ते देवान आमकां दवरलेले आसात. पूण पळयात आमकां कसलीच भिरांत ना. धाकटीं आसूं व्हडलीं जावं ते आमचे बरोबर सदांच आसात. सान बेर्नार्ड म्हणटा, जेन्ना आमचेर आखांत येता, जेन्ना आमचेर भिरांत येता, जेन्ना आमचेर ताळण्यो येतात, तेन्ना आमी तांकां सगळ्या जाणांक तोंड करूंक जाय आनी फुडो करूंक जाय. कित्याक आमी एकटे ना. आमचे बरोबर आमचो आंज बोडवो आसा. तर आमी तांकां सदांच मान रेस्पेद दिवया, तांचो आमी मोग करया अशें तो म्हणटा. कित्याक ते आमचे बरोबर सदांच आसा आनी तांकां तितलेंच न्हय, आमचो मोग तांकां आमी अदीक आनी अदीक दाखोवंक जाय. आमी म्हणून तूं मनशांचो मोग करता खरो, पूण आमी खूब फाटीं निराशी जाता. कित्याक मनशां म्हणून हितून तेच भशेन आमकां तो मोग दिवंक जायना, तांच्यान दिवंक जायना. ही अपेक्षा आसता आमची. पूण आमच्या आंज बोडव्या मदें तशें ना. ते आमकां रोखडेच आदार करतात. पूण असलो संबंद आमचे मदें घडपाक आमी मातशी खोलायेन जिवंक जाय. उत्तोळ जर आसत आमचें जिवीत जाल्यार ते आमकां हो अणभव दिवचे ना. तर हे आंज बोडवे देवान रचलेले आसा आनी जेजू आमकां सांगता की आमचे आंज बोडवे तांचें कनेक्शन सारकें सुर्गीच्या बापा सरशें आसा. म्हणटच इतलें आमचें सगळें जिवीत देवान थारायलेलें आसा, राखलेलें आसा, सांबाळलेलें आसा. तर आमचें जिवीत सदांच तांच्या सानिध्यांत म्हणजे तांचे बरोबर आमी सारया. आनी हें सारच्याक आमी जेन्ना जेजूक आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान घेता तेन्ना आमी जेजूकूच न्हय, जेजू बरोबर सगलें आसा तितलें आमचे बरोबर आसा. पूण असलो भावार्थ तर आमचे मदें आसत हें सगळें उगडापें जातलें आनी आमी भिरांतीन केन्ना भोंवची ना. भिरांत येतिल्ली कित्याक जेन्ना आपलेपण येता तेन्ना आमी किरकोळ जावंक लागता आनी तेन्ना हें सगळें आमकां व्हडलें कशें दिसता. पूण हें कांयच न्हय. आमी विस्वासान भावार्थान फुडें या आनी आमचे हात जोडून आतां उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजूक आमी एकवटोन हो वेळ सारया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान येता आनी आमचे भितर चिंतनांनी जें वायट आसा तितलें तो काडून उडयता. पूण आमी हें जाणो जावंक जाय कसलें वायट आमचे मनांत रुजलेलें आसा, शिरलेलें आसा तें भायर काडया. प्रत्येक सुस्कार सोडटना जेजूच्या नांवान ही चिंतना, भावना, भिरांत सगलें भायर काडया. भायर काडलें म्हणटच जाणो जावया की देव आमचें रोखडेंच आयकता आनी तो आमकां ताचें उतर परतून दिता. तो आमकां सांबाळटा आनी राखता. हे भाशेन आमी आमच्या आंज बोडव्यां बरोबर आमचें जिवीत सादतना जें मागणें आमी सदांच ताका म्हणटाले हांव तें आतांय बी आमी म्हणया. दोनयांच्या बागयोंत बोडव्या
म्हज्या उर्बेवंत राखण्या, देवान काकुळतीन म्हाका तुज्या हातांत घातला. देखून आयज आनी सदांकाळ म्हाका उजवाडाय, सांबाळ, वसोय आनी चलोय. आमेन. आनी सगल्या संवसारा पासत आतां आमी मागया. सोरपुदेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळायन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page number 41, C31. संसारातला मोसो पेटो तुका सायबाना काजाल्यो इतल्यो चालत्यो आनी हलक्यो ओगोनीता कश्यो मात्यो इतल्यो चालत्यो आनी हलक्यो ओगोनीता कश्यो मात्यो तुज्याच मुखार पोताक घालोय बाटकी सोयमाताक नेसयलोय तोच पेटुका कोता पळोय आनी आमचेर काकू देवोय तोच पेटुका कोता पळोय आनी आमचेर काकू देवोय. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपो दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव पवित्र देवा, फावो ते परी ह्या वाखाणणेच्या बलिदानांत वांटो घेवन आमचे राखणे दूत आमचीं काळजां तयार करूं आनी ही आमची भेटोवणी तुजे मुखार व्हरून पावूं. आनी जशें ते स्वर्गांत थांबोवन आसतना तुका वाखाणटात तशें तांच्या आदारान आमचें जिवीत संवसारांत तुजे वाखाणणेचें निरंतर बलिदान जावं. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपुदेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व कालयेन सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या विस्वासी दुतांक आनी महादेवदूतांक वाखाणटना तुजीच मोहिमा आमी वाखाणटा. कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रोसणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो व्हड तूं व्हडतो आनी दोन फावो आसलेलो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे मोहिमेंत संतोसता वयर सरकार हिशोब नासलो देवदूतांचो दोलबार तांच्या सांगाता तुका पोरणीबाट करून आमी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आनी संसार भला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय उसर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनच्या पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूढ परगोटुया सोम्या जेजू आमी होंडो करता आनी एकाचेंतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवणपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळी तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुजे बागयोन दोर्मदूत आनी सर्व कालीन तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन भयणीनो आनी भावनो दिनवाशी काळजांत देवान आमकां इतली राखण केलेली आसा देवदूत ताणें आमचे पासत पाठयलेले आसा प्रत्येकाक एक देवदूत आसा म्हणून आतां आमी मुरगोटोन जेजूक आमी एकवटोन हें मागणें ताणें चुकयलां तें आतां आमी बरोबर म्हणया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकादांतली वाटाय
कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी आमच्या काळजांत शिवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page number 49, D4. गेदोनिया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. भोव मोगाळ बापा, देवदूतांचो उंडो आमा मनशांचें खाण जावंक तुवें आमकां दिलाय देखून आनी ह्या तुज्या दुतांचे सेवे पासत संतोश बरीत काळजान आमी तुका दिनवासता. ह्या संवसारी पयणांत जेजू एकलोच आमचे वाटेचो उजवाड, आमचें ओकोत आनी गोठायेचें पोसण म्हूण ओळखूंक हे आमचे सुर्गींचे सांगाती आमचें मन सदां जागें दवरूं आनी अशें शांतीन हें जिवीत सारल्या उपरांत तांच्या सांगाता तुजें मुखामोळ रूप भोगूंक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक दिनवासया आनी हें फेस्त राखण देवदूतांचें आमी बरे भशेन समोरून आतां तें आमी म्हणलें हितूं वाखाणया देवाक आनी देवाचो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पो तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां
मोग करूंक जेजून केला तसो धाडटा. देवाचे वळकार. बागयोन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सुरवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शेवेराक मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. Page number 96, F23. Wocuja Krista shanti, wocuja. Wocuja Krista shanti, wocuja. Wocuja, wocuja Krista shanti, wocuja. Wocuja Krista shanti, wocuja. Vain kotolia